आमचोच एक मंत्री कोणी तरी वता आनी ते उलयता हेंय म्हाका सांगपाची गरज ना. ताणें अशें तें वचपाचें नाशिल्लें, ताणें हें कॅबिनेटार डिस्कस करपाक जाय आशिल्लें आमचे कडेन. पूण तें सोड, तो विशय ना म्हजो. तेंचे जे लोड आसा ते सगळे सारके करा आनी जे लोड इम्प्लिमेंट कोण करना तांकां फायन करा. हो इशू स्टार्टींग जायत पासून म्हाका दिसतालें की हें रॉंग आसा अशें. पूण तातूंत फायनान्शियल ऑब्लिगेशन आशिल्ल्या कारणान ताचेर हांव डिसिजन घेवंक शकना. हे डिसिजन फक्त कॅबिनेट लेवलार आमी घेवंक शकता, कारण हातूंत मोठ्या प्रमाणात रेव्हेन्यू इनवॉल्ड आसा. कारण जी फायन आसता ती ऑलमोस्ट डबल आसता आनी त्या खातीर आमी ही चीफ इंजिनियराक इंस्ट्रक्शन दिलें की ही जी फायल आसा ती तयार कर आनी त्याची इम्प्लिकेशन कितले प्रमाणे जातलें तें सगळें आमकां दाखय. त्या प्रमाणे ती फायल सादारण फेब्रुवारीच्या दुसऱ्या आठवड्याक इलेक्शन डिक्लेअर जावचे पयलीं फुडें म्हजे कडेन आयली. जेन्ना ती म्हजे कडेन आयली तेन्ना हांवें सगळी फायल पूर्णपणे वाचली आनी इंस्ट्रक्शन दिली की तुमी एडवर्टायजमेंट चालू करपाक चालू करा. आमी प्रत्येक न्यूजपेपरार एडवर्टायजमेंट लोक जे आज इंटरव्यू दिता आनी कितें कितें उलयता पळय काही लोक आनी एनजीओ ते बरोबर नाही. कारण आमी जायराती थ्रू आमचे जे मिडिया आसा किंवा न्यूजपेपर आसा तांचे मार्फत दिल्या आनी तातूंत स्मार्ट मिटराची जायरात दिल्या, मिटर भायर काडून बसोवपाची जायरात दिल्या आनी त्या नंतर प्रत्येक कडेन आमी लोड सारको करून घ्या म्हणून सांगला. पयली गोष्ट म्हणजे हे जे स्मार्ट मिटर आसा किंवा लोड एप्लिकेशन आसा ते गोवा गव्हर्मेंटाचें डिसिजन न्हय. दिस इज द डिसिजन ऑफ जेईआरसी आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट. संबंद राज्य जितली भारतांत राज्य आसा तांणी सगळ्यांनी हें इम्प्लिमेंटेशन केलां की मागीर आप आसूं, राज्य आपाचें राज्य आसूं, काँग्रेसचें राज्य आसूं किंवा आनी कोणाचें राज्य आसूं, हे सगळ्यांनी हें इम्प्लिमेंटेशन केलां. कोणा जें खबर ना तांणी हांवें बंदय केलां. फॉर एग्जाम्पल तामिळनाडून ताणें डिसिजन घेतलें की आपूण तें बंद करता. आतां आमचें जें डिसिजन आशिल्लें ऑन लोड एप्लिकेशन हें डिसिजन आमी मार्चांत घेवपाचें ठरयल्लें. हांव स्वता मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो आनी फायल हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन धाडली. पूण अकस्मात इलेक्शन डिक्लेअर जालें की आमी ताचेर घेवना. सो आमकां टील रिजल्ट म्हणजे इलेक्शनाचे 4 मे काय 4 जून आशिल्लें मे आनी त्या नंतर 8 मे ते रिजल्ट आशिल्लो काय कितें तरी अशें कितें तरी आशिल्लें. म्हाका लक्षांत ना एक्झॅक्ट डेट. पूण जेन्ना खंयचें इलेक्शन डिक्लेअर जाता तेन्ना आमी जबाबदारीन खंयचेच फायनान्शियल इम्प्लिकेशन फायदो आशिल्लो लोकांक आमी घेवंक शकना आनी त्या खातीर इलेक्शन आशिल्ल्या कारणान हें डिसिजन त्या वेळार आमी घेवंक शकना. आतां इलेक्शना नंतर आमी ह्या म्हयन्यांत तें डिसिजन घेवपाक जाय आशिल्लें 15 मे. पूण काही तांत्रीक कारणां लागून तें आज फाल्यां करून मुखार गेलें. तो पर्यंत 2 म्हयन्याची बील जेन्ना कस्टमरांक वचपाक लागली तेन्ना हो प्रश्न कस्टमरां जागृत कस्टमर आसात आनी म्हज्या निदर्शनां हाडिल्लो आनी मुख्यमंत्र्यान आनी हांव ते उलयलो. दुसरी गोष्ट ज्या दिसा आनीक हांवें सुटोवपाक केलो की तुमी इमिडिएट लोड एप्लिकेशनां घाला. ज्या दिसा तुमचें लोड एप्लिकेशन येता त्या दिसा पसून आमी हें सगळें इम्प्लिमेंटेशन करता आनी जर तुमी एक्स्ट्रा पयशे भरिल्ले आसा जाल्यार तुमचे ते पयशे तुमच्या बिलां मायनस करता. आज जे लोक कितें उलयता पळय म्हाकाय कळटा गरीब लोक कितें आसता आनी ताजी परिस्थिती कितें आसा हें म्हाका ह्या एनजीओ किंवा हे जे कोण आतां आप आयिल्ले तांणी सांगपाचें सुधीर ढवळीकारा तरी गरज ना. कारण सुधीर ढवळीकार गरिबांचेंच काम करून वयले आनी हें म्हाका तांणी सांगपाची गरज ना की विशय इज इम्पॉर्टंट. आमी ते मुखार कितें केलें मुख्यमंत्र्या कडेन वेळ नाशिल्लो आनी त्या खातीर ते मुखार गेले. ही फायल आमी सादारण फेब्रुवारीच्या सेकंड विकांत तयार केली आनी ताचेर आमी डिसिजन घेवपाक जाय आशिल्लें. आनी हें डिसिजन अशें जायना. हें डिसिजन आमकां कॅबिनेटाक घेवंक जाय जाल्यार ताका फायनान्शियल इम्प्लिकेशन जाता. प्रत्येक मनशाक लोड एप्लिकेशन ही करचीच पडटली आज ना फाल्यां. हांव जें आतां 6 म्हयने उलयतां तें आज ना फाल्यां हें प्रत्येक मनशाक करपाक जाय. आनी हांवें म्हज्या पळय हांगा ऑफिसूच ओपन केलां. कोण येता तो अमके कस्टडियनचो तो बी ना. जो कोण येता ताजें लोड एप्लिकेशन हांव म्हजें स्वता हें करून दिता. कारण खुबशे लोकांक अजून खबर ना आनी त्या खातीर अवेरनेस ज्या तरेन जावपाक जाय तो आमी करपाचो सगळ्यांनी मेळून आनी एनजीओनी करपाक जाय. कारण हे मुखार बऱ्यो गोश्टी मेळटा. लोड एप्लिकेशनां एक्झॅक्ट जर जायत जाल्यार त्या भागांत जें वॉल्टेज फ्लक्च्युएशन जाता ती आमी सारकी करूंक शकता. हेच्या वयल्यान खूब बेनिफीट कस्टमर आसता जो डे टू डे यूज करता ताका खूब ताचो फायदो आसा. पूण आमच्या मनस्थिती अशी आसा की कोण तरी कितें उलयता आनी आमी तें करून वता अशी आमची परिस्थिती जाता. त्या खातीर हांव चड उलयना. पूण एकूच सांगता मुख्यमंत्र्यान काल हेचेर सुतोवाद केला आनी हो जो लोड एप्लिकेशनाची फायन घालता ती आमी फायन घालची ना म्हणून आसा म्हटलां. आनी त्याच प्रमाणे स्मार्ट मिटर आतां होल्ड करता म्हटलां. बरी गोश्ट आसा. कारण हें आज ना फाल्यां जावपाक जाय आशिल्लें तें ताणें काल सुतोवाद केला. पूण हातूंत ताचें फायनान्शियल अप्रुवल आनी बाकीच्यो गोश्टी जावपाच्यो आसा ते जाले नंतरूच हें सगळें इम्प्लिमेंटेशन जातलें. आनी जे कोणी एक्स्ट्रा पयशे भरले पळय ते पयशे आमी बिलांतल्यान तांकां मायनस करतले. पेमेंट करता आसतना त्रास करता. हें पयलीं बसून स्वता कांयच आरपी येता आमचो सिवरेज प्लांट बंद करपाक आयलो. स्वता हेणें कांयच करूं नाशिल्लें ह्या आमदारान. एकूच आमदार तो आनी ह्या आमदारान कांयच करूं नाशिल्लें आनी तो प्लांट बंद करपाक लागलो. म्हणजे हे लोक खंयी जर तुमचो